थँक्यू बॉस. हांवें बरें काम केलें जे आमचे हांव एक हारी तुजे भाशेनूच ल्हानपणीसून आनी आयज बरें एक भाग जाता हारयांक आमचे भाग ही तुज्याचो एक भाव हांचे मदें आहा म्हणून जो धैर्यान एज अ किंग ऑफ द सी म्हणलो तो काम करता आनी जायत तो पावता आनी सदां एक बरें उतर एवरी डे इज अ गूड डे. सदां हे उतराचेर लोक तुगे जायतो फॉलो करता तुका. सो जे परी तुवें 27 फिशरमॅन ती लीड घेवन तुवें ताका हेल्प केला बरें दिसलें काळजांतल्यान. देव बरें करूं एज अ फिशरमॅन फ्रॉम वन फिशरमॅन टू अनदर फिशरमॅन बरें दिसलें. देव बरें करूं तुका हे पासत आनी जायते आतां गोंयभर तुजें नांव गाजवता. जे परी तुवें आमकां जायते इलेक्शनाकूय सपोर्ट केला म्हाका हाजे मुखार सपोर्ट करतलो आनी बरो आसतलो. आनी जे परी एक हारीसान एक ओबीसी सर्टिफिकेट म्हाका जो तुमी येवकार दिलो ZB इलेक्शनान लास्ट इयर हेजे मुखार दितले माशेन रावता. आनी सगळ्या लोकां नांवान एक आज तुका एक सांगू सोदता आमकां तूं मुखारी फ्रॉम द ओबीसी सायड एक MP जालोलो एक सदां आस आसतली तूं एक MP जावचो आमगे गोंयचो. हें तुका हांव सदां मागता आनी फॉर युअर फ्युचर ऑल द बेस्ट एंड बेस्ट ऑफ लक. थँक्यू सर. बोलले कित्याक सगळे म्हजे फ्रेंड म्हणटाले अरे तुगे वेन्जी फ्रेंड तुगे MLA तुका फॅसिलेट केल्लो ना काय म्हूण. पूण वेन्जी बाब म्हणूंक लागलो पयले बाब म्हजे मना आसलोले उमके दीस ते करपा आसलोले आपूण थोडे दीस बिजी आसलोलो. सो म्हाका तेणे आज स्पेशल सकाळ आपोवपा लायलो. पूण आमचे वाडकीचे लोक बाळालेच्या लोकांनी म्हाका सकाळी डेट दिल्ली म्हूण हांवें ताका सांगिल्लें सर can I come 4 o'clock तो म्हणूंक लागलो you feel free and come whenever you want. सो तेका हांवें म्हळें सो लेट्स मीट 4 o'clock. सो हांव वेन्जी बाब देव बरें करूं तूं म्हाका जाय तो टायम तूं एग्री जाल म्हूण आनी तूं हें आमच्या गांवांक बरें काम करता तें आमचे भाशेन म्हजे भाशेन बरें काम करून आमची बाणालीची आनी कॉन्स्टिट्युन्सी सदांच वयर काडया. वर्क टुगेदर. थँक्यू सर. एवरी डे इज गुड डे सर. थँक्यू. सगळ्यांक सरांनी इन्वायट केला आमकां कालच्यान त्या सराक आमी सगळ्यां कडल्यान थँक्यू म्हणूंक सोदता. अशें जे इव्हेंट सरान केला आमकां लागून अरेंज ते आमकां खरेंच आमकां बरें दिसलें. अशें जे फेलिसिटेट करता जे आमकां थँक्यू सर. अशें हांव म्हाजें नांव शशिकांत. हांव ऑपरेशन मॅनेजर आनी म्हाका एक रातचे 11:30 ते 11:15 मध्ये कॉल येयलो अशें बोट खंय तरी शिरकोला आसा आनी मातशें पळया कितें जालें तें आमकां खबर ना म्हणून. हांव इमिजिएटली म्हाजे टिमी सुपरवायझर मागीर लायफगार्ड खंय आसा थिंगा नियर बाय ताका कॉल केला आनी तांकां सांगला काय मातशें एक बोट अशें मॅसेज येयलो आसा एमर्जन्सी आसा अशें पळया म्हणून. आनी आमची लायफगार्ड एक टीम आमची थंय गेली. तेणी पयल्या स्पॉटाचेर एक 50 मिटराची एक बोट शिरकोले आसा. तेणी टॉर्च मारून बी पळयला सगळें ते ओके आसा. आनी ते रातभर थंयच उरले बिचार आनी त्यांनी तांकां रावंड मारून पळयत रावले तांकां कशें आसा कितें आसा कंडिशन सगळें ओके आसा. आनी मागीर ते अर्ली मॉर्निंग सकाळी जेस्की लॉन्च केला. पयलीं ते काळेशींची जेस्की घेवन गेले ते बिचावली जेस्की आनी बॅकअपाक मागीर एक मोबराच्यान जेस्की आनी कोलवाची जेस्की आसा आनी ताका अशें करून ताका बरे भशेन भायर काडला.